सून मोल मोल किर्या तुकाच्या खासताच्या. अरे तुका 100 फावट सांगले हांवें वसले मोडलेले वस्तू हाडी नाका म्हणून. आतां तूं फेर हाडला तो कित्याक मारू गो तुज्या मोड्याक. अरे गाबरू असो बेकार भोंवता तो हाका तरी सोदून काड मरे. तुका कितें दुडू मेळटले आनी सरकाराकूय फायदा जातलो मरे. कोण तो आनी ताका दवरपाचें आसा तूंच दवर. म्हाका कितें सांगता? अरे 50 लाख आसा मरे ताका, 50 लाख आसा. ए ताका दवर मरे आनी 50 लाख तूंच आहा. म्हाका खावपाक म्हाका जाय तें आहा. म्हाज्या पांय आनी शापान म्हाका जोडून दवरला न्हू तें खावपाक म्हाका टायम ना. आनी सांगतलो कितें कपल. बरोबर हुई तरी काजराको ना सूट बरें आसा तर बाबू. मॅडम thank you. हां बेस्ट शॉक लागला तुवें म्हाका. शी फूल मेड इन अमेरिका मरे. मोचें कितें तें पावरफूल आं खबरी ना केन्ना उपकार विसरतो ना तुजो हांव. Thank you very much. अरे दमिया माना इतलो तेंप तूं खंय आसलो रे? हांव हांव लंडनान आसलो न्हू. लंडनाक? हय आत्तां पावत थिंगा हांव चोय सोमतो तुमगेर येयला. आवयस लंडनाक आसलो? हय बाबा तूं तरी लंडनाक गेलो आनी हाचें कितें रे? हाका तर घरान खंय घाल न्हय, कांय कामाचो न्हय. हांगा थंय बेकार भोंवता, त्या भुरग्या बरोबर खेळटा, गांवा वयली केस्तांव हाडटा आनी हांवें थंय जेवपाक येता. 30 वर्सांचो जालो आजून बेकार आसा आनी म्हाका पोसपाचो. हांव पूण हे जाणटे पिरायेर गुय गुय काम करून हाका पोसता. हाचो ल्हान आसतना पांय मेलो, हिंगा थिंगा काम करून एका व्हडलो केलो आनी हेका घरान कसलोच आदार ना. माय तूं सोरान मारलो काय म्हजें लॉस करता माय. तें बरें न्हू तूं म्हाका शिरापाचें जेवण दिता हें खरें न्हू. आगे आयज हांव बेकार आसलें कितें जालें थोडे दीस राव हांव जोडून तुकाच न्हू तर म्हाजें मेल्ल्या पांयचें नांव लेगून एक दीस वयर काडटलो याद दवर. तूं आनी तुज्या पांयचें नांव वयर काडटलो? आनी तुजेंच पोट बरें न्ही दाखय. ए माना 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 तुका सांगता मातशें वाग राव मातशें वाग राव. आगो तुका कितें जाता पळयता मातशें पासियेंस घे. पासियेंस म्हणटा मनशा गरजेचें. आगो तो भुरगो आहा मुगो माना भुरगो आहा आजून फुटलो नाय. विशी येताय थिंगा ते बारीकशे अशे कोम आसले. भुरगो आसा? आरे एका काजार केलोलो जाल्यार फाल्यां 5-6 भुरगीं जातलीं आसलीं. माय हांव आजून 30 वर्सांचो जावन ना आनी 30 वर्सां म्हाका कंप्लीट जावपाक फकत 2 म्हयने आनी 13 दीस उरल्या. मागीर 2 म्हयन्यांनी म्हाजो हॅपी बर्थडे टू you आहा. आमी सेलिब्रेट करुया मगे. पळय पळय तोंड घेवन आनी कसो सांगता पळय तो. अरे हांव आससो तुजें बरें आसा. हांव वतकच तुजें कितें जातलें म्हणून फकत देव जाणा. माँ नहीं माँ नहीं तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकती मेरी माँ. माय म्हाका एक सांग तूं मोत्ता मोत्ता म्हणटा पळय ती तुका कसलें दुयेंस जालें गे मरपाक? तुका कितें डायबिटीज जाल्या? तुका कितें कॅन्सर जाला? काय तुगे दोनूय किडन्यो पिड्यार जाल्या गे बेश्टी मोत्ता मोत्ता म्हणटा? पण पण हाजी पळयना मरे बाबा कसो उलयता पळय तो. ए माना माना मातशें मातशें तुजें तोंड बंद कर. उलय नाका पयशे सांगता तोंड बंद कर. भुरगो आहा तो भुरगो आहा. आतां तुवें भिवपा गरज ना. आतां हांव येयलो आहा न्हू आतां आनी कांय जावपा ना. आतां हांव तेका निटायेर हाडटलो. तो पळय भुरग्यां बरी मस्त करून त्या सुण्या फुडें घुंवडायता अशें करून ते सुण्या घुंवडायल्या ती आनी परत येत ना न्ही. मुतले कितले फाटी सुणयेचेर. हांव आहा हांव आहा भिवपा गरज ना. माना माना तेका हांवें चॉकलेट दिय तूं भितर वचून तुगे मातशें चॉकलेट घाल तोंड गोड कर. कितें? आगे तोंड गोड कर गे.